आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज परत एकदा काल माझी तिकेटीचे फायनल जाल्ल्यान येयली आणि कार्यकर्त्यां भितर भरपूर म्हणजे जल्लोश जाला. सगळे जाण हॅपी आसले, थोडेशे मायंड तेंची अपसेट आसलेली कारण तिकेट मिलिंद नायकाक मेळची ना अशे खूब जाणांचे प्रयत्न आसले. म्हाका दिसता म्हाका म्हाज्या पार्टीचेर फूल विश्वास आहा आनी पार्टीक म्हाजेरूय विश्वास आहा. म्हणून फायनली म्हाका तिकेट दिली भारतीय जनता पार्टीन. हांव 3 फावटी भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून रावला आनी 3 फावटी जिखून येयला आनी आतां 4थे फावट इलेक्शनाक वयता. आनी काल तिकेटीचे फायनल जाल्या उपरांत खूब सगळे आमचे कार्यकर्ते भरपूर खुशी जाले, सगळे जाण मेळपाक येयल्ले आनी तेंच्यांनी येवन म्हाका सांगलें आनी आमी एक जवळ जवळ 10 देवळांनी वचून तेंच्यांनी म्हाका व्हेलो आनी सांगलें की बाबा देवा कडेन आमी मागया की आमचें फुडलें जें कार्य उरलां तें बरे भशेन जावचें. ताका लागून काल आमी कोविडाचे सगळे प्रोटोकॉल मेंटेन करून सुद्दां सिस्टमॅटिकली काल देवळान वचून दर्शन घेतलें. सर, हालीं आमी जे पळयता की रिसंटली एक ऑपोजिशन एक कॉन्ट्रोवर्सीच्या नांवाचेर एक बोवाळ करतात आनी तांचे एक क्वेश्चन सदां आसता की तुमी रिजायन कित्याक जाले जावं अशें कितें जालें तांचेर ताचेर तुमी कितें उलोवंक शकता सर? एक विशय संबंद देशभर गाजलो, सगळ्यांक खबर आहा. पार्टीचो एक खंदो कार्यकर्तो, एक भारतीय जनता पार्टीचो आमदार, मागीर ह्या स्टेटीचो मंत्री जेन्ना आवाज चड वाडलो तेन्ना म्हाका उगडास आहा की 15 तारीख आसलेली. एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आनी फ्री एंड फेर तेचेर इन्वेस्टिगेशन जावचें हें लक्षांत घेवन. आनी तिसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे तेच्या उपरांत एक 4 दिसां भितर आमचे देशाचे पंतप्रधान आनी ह्या संबंद जगान फेमस आसलेलो आमचो लिडर तेची हांगा विजीट आसलेली. एक तर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आनी तेचें डिसिजन म्हणजे कितें आहा तेचें इन्वेस्टिगेशन फेर जावंक जाय, नाजाल्यार परत लोक म्हणपाचे की मिलिंद थंय मिनिस्ट्रीर उरलो आनी तेचेर इन्वेस्टिगेशन सारकें जावंक ना. 4 दिसां भितर नरेंद्र मोदी हांगा येवपाचे आसलेले. तेंची विजीट आहा ती येद्या व्हडल्या लिडराक खंय तरी ऑकवर्ड सिट्युएशनान घालप न्हय ह्या उद्देशान हांव रिजायन जाल्लो. कारण शेवटी टर्म सोंपत येयल्लो. म्हाका पार्टीच्या पेक्षा म्हाजें पद व्हडलें न्हय म्हणून हांव रिजायन जाल्लो. आनी आमच्या पार्टी लिडरा पेक्षा, आमच्या पंतप्रधाना पेक्षा, आमच्या पार्टीचो टॉलेस्ट लिडर तेच्या पेक्षा म्हाका पद इम्पॉर्टंट म्हणून रिजायनेशन दिलें. हे तेंच्यांनी सेकंड टायम घडला. आतां तेंच्यांनी घडोवन हाडला किंवा ते सेकंड टायम घडला अशें तरी. गेल्या इलेक्शनाक 5 वर्सां जावन गेली. तेच्या पयलीं एक 3-4 म्हयने आसतना अशीच एक केस म्हाजेर घातलेली आनी इनफॅक्ट ती केस हार्बर पुलीस स्टेशनार हांव मंत्री आसतना ती केस रजिस्टर जाल्ली. म्हणजे मंत्री आसतना रजिस्टर जावची असो विशय न्ही, कारण कायदे बायलां खातीर इतले कडक आहा. डेफिनेटली कोणूय केदो व्हडलो मनीस आसलेल्यार केस रजिस्टर जावंक जाय. केस रजिस्टर जाली आनी तेन्नाय बी म्हाका एकय दीस केन्ना इन्वेस्टिगेशनाक आपोवंक ना. तेंच्यांनी आपल्या भशेन इन्वेस्टिगेशन केलें आनी 3 वर्सां उपरांत कोर्टान वचून ती केस भायर पडली. ती भायर पडली आतांच एक वरास बी जातली आसता. म्हाका सारकें डेट वायज खबर ना, हांव तो रेकॉर्ड धरुना, कित्याक तूं त्या हेतून ना तेन्ना तुका ते सगळे रेकॉर्ड दवरपाची गरज ना. तूं काम करीत रावपाचें अशें म्हाजें पद्दत आसता. आनी ऑन द सिमिलर लायन आतांय कितें तशें चालू जाल्लें आनी चालू जाल्ल्यान 4 वर्सां जालीं. म्हाका खबर आसलें. पण ती केस तशें फॅब्रिकेट केल्ली अशें तुमचो सदांच आरोप आसता. म्हणजे BJP सपोर्टर जे आसता मोस्ट ऑफ द केसीस अगेन्स्ट यू आर युजली फॅब्रिकेटेड. आनी आयज पर्यंत आमच्या ऑपोजिशनान कितें जर म्हाजेर ट्राय केला कितें घालपाक, चोरी घातली कितें घातलें, एकय कडेन म्हाका दिसता तें प्रूव करूंक शकूंक ना. नाजाल्यार इतल्यान हांव 3री फावट आमदार जावचो नासलो. खूब कितें घातलें, इवन कोर्टांतलें बारीक बारीक कितें घातलें उलयता. म्हाका दिसता त्या सगळ्या विशयाचेर हांव लक्ष दिवन गेल्लो
आनी रावलो जाल्यार हांव आमच्या लोकां खातीर कितें काम करपाक जाय तें करूंक पावतलो अशें दिसता म्हाका. खंय तरी तेंची कोणाची तरी आयडिया आसूंक शकता की म्हाका डिस्टर्ब करप आनी इलेक्शनां लडप. गेल्या इलेक्शनाच्या 6 म्हयन्या उपरांत हे बारीक बारीक स्टोरी चालू जाल्या. हे स्टोरीची डिटेल म्हाका सगळी खबर आहा आनी स्टोरी कोणा कडल्यान चालू जाल्या तीय खबर आहा आनी तो मनीस हांगा गोंयांत ना आतां आनी इंडियानूय ना. ताका हांव रावता म्हणजे कायद्यान. आमी कोणा कडेन दादागिरी करूंक शकना. कायद्यान रावता केन्ना तरी ताका येवपाक जाय देशांत. तो येतलो तेन्ना उघड जातलो. तो फाल्यां येलो जाल्यार फाल्यां उघड जावंक शकता. म्हणून हांव कांय उलोवंक ना ताचेर. कारण ती स्टोरी स्टार्ट जाला तेच्या कडल्यान. त्या मनशाक रावला सिस्टमॅटीक. आमी तेचेर कितें आहा तें कारवाई करपाचो प्रयत्न करतलो. कित्याक कायद्याचेर आमकां 100% भरोसा आहा. ती स्टोरी जी आहा ती त्या मनशा कडल्यान चालू जाला. तो हांगा ना आतां सद्या. हांव बारीकांतलें बारीक इलेक्शन केलां. कावन्सिलर पयलीं जालो. कंटिन्यूस 3दा आमदार जालो. म्हाज्या 4 इलेक्शनाचेर तुमी म्हाजें जर केन्ना रेकॉर्डिंग पयलां आसतना फाटलें जाल्यार हांव एकूय इलेक्शना टायमार आफ्टर इलेक्शन्स ओवर कॉन्फिडन्स हांवें दाखोवना. हांव सारको कॉन्फिडंटली जिखलो जालें रे तसले शब्द केन्ना उलोवंक ना. आनी रिजल्ट कितें येतलो आनी कितल्या मतान जिखतलो हेचेरय केन्ना दिवंक ना. हांवें सांगलां की आतां हांवें प्रयत्न केला. इलेक्शनाचो रिजल्ट येता त्या दिसा कळटलें. चालूच आसलेलें. हांव जरी 15 दीस आसलेलो सुद्दां जाल्यार त्या दिसांनी सुद्दां तो चार्ज त्या डिपार्टमेंटाचो सीएमा कडेन गेल्या उपरांत तुमी बारीक नोट करात पळय. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटांतले सगळे पोस्ट बी सारके क्लियर जावन मनीस जॉयन जाले. चार्ज सीएमाक गेलो ऑटोमॅटीक. प्रोसेस बंद जायना. शो मस्ट गो ऑन म्हणटा न्हय तसो खंयचें हें बंद जावना. कांय बंद जावचें ना. आनी फाल्यां आमी आसो नासो हो संवसार बंद जावपाचो ना. कोणूय कितलो आपणाक स्वता व्हडलो म्हटलो जाल्यार कोणा एकट्याक लागून चल्ला. पूण एक लक्षांत दवरपाची गरज आहा की हो सगळ्यात इम्पॉर्टंट तितूंतले सोशल वेलफेअराचे सगळे पोस्ट आसले ते सगळे गेले आनी सगळे जाण जॉयन जाले. कोण जाले ते जाले. ती नांवां म्हाका खबर ना उगडास ना. सगळे अख्ख्या गोंयांतले जितले जाले ते सगळे जॉयन जाले आनी कामाकय लागले बऱ्यापैकी. आनी हो प्रोसेस हांव रिजग्नेशन जाल्या नंतर जाला. तरी आसतना तो प्रोसेस कंप्लीट जालो. कारण हांवें सीएमाक सांगलें की चार्ज तुजे कडेन व्हरा. गेला ऑटोमॅटिकली. सीएमाक तेचेर कांय हें करूंक ना. नाजाल्यार अशें जालां तशें जालां कोणी कितें म्हणून ना जालें. ते सगळे भुरगे कामाक गेले. कारण शेवटी आमच्या गोंयकारांक खंय आमी काम दिवपाचें आमचें कामूय न्हय. आतां कोण जालें सिलेक्ट जालें कशें जालें तें म्हाका खबर ना. पूण जालें म्हणजे प्रोसेस बंद जावंक ना. म्हाका ताचो इफेक्ट तसो डेव्हलपमेंट जें आहा तें इतल्या वर्सान केल्लेलें डेव्हलपमेंट बाकीचें सो ह्या 15 दिसान 20 दिसान हांव रिजायन जाल्यार व्हडलो कांय फरक पडना. काम जें ऑनगोईंग आहा तें चालूच आसा. नवीन काम आहा तें आमदार म्हणून हांव दुसऱ्या मंत्र्याक सांगल्या उपरांत तोय म्हाजें करतलो. आनी आतां तर टर्म कंप्लीट जायला. फाल्यां आनी 1 म्हयन्यान इलेक्शन आहा. परत नवीन सरकार येतलो. नवीन आमदार जिखून येतले. नवीन सरकार येतलो आनी परत आसा तशें सगळें रेग्युलर जातलें. सो आयच्या दिसाक विचारल्यार आत्तां म्हाका फोन दिलो त्या प्रमाणे टोटल रेडी आहा. पूण हांव थोडोसो देवाचेर म्हाका खूब विश्वास आहा. तो टायम पळयतलो आनी करतलो. आजून डिसायड करूं अशेंय जाता की तूं आतां भायर सरता म्हणजे हांव केन्ना भितर रावंक नासलो. पूण सेकंड टायम इन्सिडंट जालो पळय आनी रिजायन जालो पळय तेन्ना हांव म्हाज्या एकूय कार्यकर्त्याक न सांगता रिजायन जाला. फक्त सीएमाक सांगलें. गेलो आनी रिजायन जालो. दोगूच जाण उरलेले आमी. मागीर आमचे अध्यक्ष आसले फुडें. रातच्या 12 सुमार रिजायन मागीर कार्यकर्त्यांक कळ्ळें. रातच्या रात्री कार्यकर्ते घरा कडेन हांव पावता म्हटल्यार 1 सुमार खूब जाण येयले आनी खूब जाण सारके भावूक जाले. पूण करया कितें तें डिसिजन घेतलेलें तें मागीर 3-4 दिसांनी खूब जाणां कडल्यान म्हाका रिस्पॉन्स असो आयलो की तूं बरें डिसिजन घेतलें. कारण तें घेवंक नासलें जाल्यार मोदीजींक हांगा मातसो प्रॉब्लम जावंक शकतालो. म्हणजे प्रॉब्लम जायना तांकां ते व्हडले लिडर पूण करूंक सोदपाचें करता. आनी मागीर तेच्या नंतर हांव 15 दीस घरांत रावलो. कोण चित्ता तशें हांव कोण लिपोवन रावलो आसतलो. पूण हांव गेली 3 टर्म 15 वर्सां इंटू 365 डेज हे लोकांची सर्वीस केल्या. म्हाका टूर बी जाय तितले तशें लागना बाकीच्या भशेन खबर आहा. म्हाका दुसरें कांय लागना. तेन्ना ते 3 टर्म 365 डेज इंटू 15 इयर्स हें करतना इतल्या पिरियडा भितून म्हाका 2दा ते झटके पडले. ते हे मेजर झटके. बाकी कोण कितें उलयता चोर म्हटलो तें तितलें लागना. सगळ्या पॉलिटिक्स आसता. पूण हे सगळें तेंच्यांनी अशें घडोवन हाडून करपाचे प्रयत्न केले. तितून आमचे टोटल फॅमिली हाल्लेली.
आनी म्हाका म्हजें म्हत्व सगळ्यांत सांगा म्हणजे खंयच्याय आवय बापाय आपल्या लायफान आपल्या फाटल्यान आपली भुरगीं बरी जावची अशी इच्छा आसता. म्हाका तिगय चली आहा, सगळ्या सडेकारांक सगळ्या बायणाच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक खबर आहा. तेंचो हेतून भितून पॉलिटिक्सान हेतून कांय रोल ना केन्ना आनी ती म्हाका तेचेर कांय डिस्टर्बय करना केन्ना. शिकतना ते आपल्या हेचेर आपूण शिकता तांकां शिकपाक सपोर्ट आतां सगळो दिला. हांव काय केन्ना तेंच्या अभ्यासा भितरूय पडोंक ना, पूण ती काय बऱ्यापैकी शिकता. देवाचो आशिर्वाद म्हणपाचो. त्या 2 दिसांच्या त्या पयल्या 4-5 दिसांनी ती थंयच्यान एक दोगांय जाणां फर्स्ट आनी सेकंड आहा ते एकटे 2 दीस क्लासीक वचना, 1-2 दीस एकटे ट्युशनाक वचना. म्हाका मातशें तें खूब वायट दिसलें. कारण आमी स्वता दुसऱ्याक कोणाकय तुज्या भुरग्यांक जावं किंवा भुरग्यान बापाय अननेसेसरी दुसऱ्यांक त्रासान घालपाक काय अधिकार आसना. जाल्यार हेंच्यांनी कोणी आमचें एलिगेशन घातला तांकां कितें अधिकार दिल्लो आमच्या भुरग्यांक ताचो त्रास जालो. म्हाका भयंकर वायट दिसलें. आनी तेका लागून तेंची मायंडसेट परत जाग्यार येवची म्हणून हांव परत घरान रावलो, नाजाल्यार दुसरें कारण ना.